संकोष्टानी सोता दुका उसक्या कोतीन सोता दुका कुशल पोनान सोता दुका सुखले कोडीन सोता दुका संकोष्टानी सोता दुका उसक्या कोतीन सोता दुका कुशल पोनान सोता दुका सुखलेच कोडीन सोता दुका दुका बोरीत आसता तेन्ना मोची बितो सुस्का सोटा हांव कोंतवला कितें कोचें दुनियाचेरूच पातयेवन रावचें संकोष्टानी सोता तुका उसक्या कोतीन सोता तुका कुशल पोनान सोता तुका सुखलेच कोडीन सोता तुका बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भावां भयणांनो, आमचो देव काकलुत्सार, आमचो देव बुजवणेचो देव. आनी जितले फावटी आमी दुखी कोंतिनी आसा, कश्टांत त्रासा वेळार आमी कश्टावता, आमचो देव आमकां बुजवण दिता. अशें आमकां हेच्या पयल्या वाचपांत आयकूंक मेळटा. भाग्यवंत पावलाची दुसरी चीट कोरीतकारांक बरोवन भाग्यवंत पावलो आमकां सांगता, आमी आमच्या जिवितांत देवा कडली बुजवण घेवंक, दुसऱ्यांक बुजवणेची उतरां फावो करूंक, दुसऱ्यांक धीर आनी बोरवांसो दिवंक आमकां कृपा आनी बळ ह्या मिसा भेटेंत मागुया. म्हज्या भावां भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच आंकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या सोम्या काकलूत कोर, सोम्या सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या सोम्या काकलूत कोर, सोम्या सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. ह्या मिसा भेटेन आमी खेरीत भाशेन मागता. एक म्हयनो फाटीं संपलेल्या सिरील फेर्नांडीस, 3 वर्सां फाटीं सोंपून गेलोल्या माफाल्दिना रेमिदियाना रिबेरेडो, संपलेल्या आंतोनिया लुसिलिया फेर्नांडीस आनी संपलेल्या एंजल फेर्नांडीस. तशेंच आमचो पाद्रीगार सर्गेस पाद्रीगार जाका 4 म्हयने बतात ह्या संवसारांतलो अंतोल्ल्यार फातर कॉन्सेसांव डी सिल्वा, ताचे खातीर आमी मागुया.
तशेंच आपलो वाडदीस समोरुमता सुसी कार्वालो, मारिया लॉरिका फेर्नांडीस आनी सोफिया लोबो बरी भलायकी खातीर मागूंक लायता. सांतान फेर्नांडीस आनी ताचो कुटुंब देवाक आर्गां दिता. वेसिलिसा कार्दोजो तांचे खातीर ह्या मिसा भेटेंत आमी मागुया. देवान तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. देवा आमच्या बापा, बरें तें सगळें तुजेच थावन उपसोता. तुज्या मना सारकें आमी चिंतूंक जाय तें तूंच आमचे मतीन घाल आनी तशेंच करूंक आमकां आदार दी. ही आमी विनंती करूंक मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. भाग्यवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले दुसरे चिटीची सुरवात. पावलू देवाचे कुशीन जेजू क्रिस्ताचो 2 दूत आनी तिमोत आमचो भाव कोरिंत शारांत आसलोले पवित्र सोबेक आनी आख्खे आकायेंत शिपडलोल्या पवित्र केल्ल्या भक्तांक ही चीट बरयता. देव आमचो बाप आनी सोमी जेजू क्रिस्त तुमकां कृपा आनी शांती दिवं. देवाक आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाखाणणी. तो काकलुटीचो बाप आनी सगले बुजवणीचो देव. सगल्या आमच्या दुखी कोंतींनी तो आमकां धीर दिता. हे पोरी आमी देवा कडली घेतलोले बुजवणीन सगले तरेच्या त्रासांक सांपडलोल्यांक धीर दिवंक शकता. जशें क्रिस्ताच्या कोश्टांनी आमकां भरपूर वांटो मेळटा तशेंच क्रिस्ता उदेशी ताचे बुजवणेंतूय आमकां भरपूर वांटो मेळटा. आमी आटे विटे काडटा तर हे तुमचे बुजवणी आनी सोडवणे खातीर आमकां बुजवण मेळटा. तर हें तुमकां बुजवण मेळचे खातीर अशें आमी आतां कोश्ट भोगता तेंच तुमी तीरपणान भोगूंक पावतल्यात. तुमचे विशीं आमचो बरवसो तीर कित्याक आमच्या कोश्टांनी तुमी भागीदारां जावन आमचे बुजवणेंतूय भागीदारां जातल्यात म्हूण आमी जाणा. देवाचें उतर हें. देवाचें उतर आमच्या कानार सादलां. ताका आमचो जबाब हे पोरी जातलो. चाकून घेयात आनी पळयात सोर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गूड. सगलीं म्हणुया चाकून घेयात आनी पळयात सोर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गूड. सगल्या वेळाक सोर्वेस्पराक दिनवासतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठाचेर आसतली. सोर्वेस्परा सवे म्हज्या आत्म्याक बोडवीक मेळटा. हें आयकून कालत्यांक भोगतलो संतोश. म्हणुया चाकून घेयात आनी पळयात सोर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गूड. म्हजे सांगाती सोर्वेस्पराची किर्ती गाजोयात. एका ताळ्यान सगलीं ताचें नांव वाखाणुया. सोर्वेस्पराक हांव आशीन सोदतां. तो म्हाका जाप दिता आनी सगल्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. म्हणुया चाकून घेयात आनी पळयात सोर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गूड. ताचे दोळे रावून रावात. तुमी संतोशान मुरगडटल्यात. तकली पोंदाक घालूंक तुमकां कदींच पडचें ना. दोलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सोर्वेस्परान जाप दिली आनी सगल्या आकांतांतलो ताका निवारलो. म्हणुया चाकून घेयात आनी पळयात सोर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गूड. ताच्या सेवकां भोंवती वेदो घालून सोर्वेस्पराचो दूत तांकां राखून दवरता. चाकून घेयात आनी पळयात सोर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गूड. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस भागी. म्हणुया चाकून घेयात आनी पळयात सोर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गूड. सगलीं उबी रावया. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy, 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 soy.
Soy sorbespora, soy sorbespora, soy, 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 soy. कुशाल आनी संतोषपरीत जायात. स्वर्गार बोवडली मोजोरी तुमची. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy, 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 soy. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy, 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 soy. सोर्बेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणी जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. लोकांच्यो उरपोंची पळोवन जेसून दोंगरार चडलो. थंय तो बसलो आनी ताचे शीस ताचे सोरशीं आयले. तेन्ना तांचे कडेन उलोवन अशें तो शिकोवंक लागलो. खुशे मनान गरीब ती सुबागी, सर्गीचें राज तांचें. शांत ती सुबागी, प्रितूम तांचें दायज. रुदोन करतात ती सुबागी, देव तांकां बुजवण दितलो. प्रमाणीकपणाक तानेतात आनी बुकेतात ती सुबागी, देव तांकां दादोशी करतलो. दयाळ ती सुबागी, देव तांची दया करतलो. काळसां नितोळ ती सुबागी, ती देवाक पळयतली. सवस्थाय करतात ती सुबागी, देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो. प्रमाणीकपणा खातीर दुमाळो सोंसतात ती सुबागी, सर्गीचें राज तांचें. म्हजे खातीर तुमकां अपमानतीत, तुमकां दुमाळो दितीत आनी सगळ्या जिन्सांच्या वायट तुमचेर आड उलयतीत, तेन्ना तुमी सुबागी, खुशाल आनी संतोश भरीत जायात. स्वर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमची. तुमचे आदल्या पुर्वजांक प्रवाद्यांकूय तसोच तांणी दुमाळो दिल्लो आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाकणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भावा भयणानो, हेलन केलर ही व्हड ह्युमॅनिस्ट आनी ती जावन आसली, तिका दिसनासलें. शी वॉज ब्लायंड आनी तिका आयकोय नासलें. डेफ ब्लायंडनस हें जायत्या जाणां लोकांक जाता. आनी हेलन केलर तेन्ना जेन्ना जायती ल्हान आसतना जायती तिका कोश त्रास सोसूंक पडले. पूण उपरांत व्हड जातना ती जायतें कितें शिकोवंक पावली. आनी ज्या वस्तूंक ती हात लायताली तिका दिसनासलें, ह्या वस्तूंक हात लावन ती कितें तरी समजताली. मनशांचे हात धरून तांचे दूख, तांचे कोश त्रास ती समजताली. तिका आयकोनासलें, दिसोय नासलें आनी आयकोय नासलें, पूण जायतें व्हडतेपण ती करूंक पावली. दुसऱ्यांक धीर आनी आदार ती दिताली. जांकां दिसता आनी आयकोता तांचे कोश त्रास ती समजताली. मोगाच्या भावां भयणानो, आमच्या जिवितांत आमी दुसऱ्यांक बुजवण दिवंक गरज. आमी आमचो देव काकलूतसार आयज आमकां बागेवंत पावलू. कोरीतकारांक बरोवन दुसरे चिटींत आमकां सांगता, आमचो देव काकलूतसार. आनी तशेंच जीं कोण कश्टवतात, जीं कोण त्रासान पडल्यान, तांकां बुजवण दिवंक तो आमकां शिकयता. कित्याक काकलुतीचो बाप आनी सगळे बुजवणेचो देव तो. आनी हेंच चेदुकी खोंतीनी आमी कश्टवता तेन्ना तो आमकां धीर दिता. आनी आमी जेन्ना हो धीर घेता तो आमी दुसऱ्यांक बुजवण दिवंक, दुसऱ्यांक धीर दिवंक आमी गरज. देवा कडल्यान आमकां बुजवण मेळटा, देवा कडल्यान आमकां काकलूत मेळटा. ती काकलूत आमी वेता थंयचो दिवंक गरज. आमी जायत्या मनशांक घोडेक देखल्या आसतलीं जीं खुशाल दिसतात, पूण तांचे भितर जायते कोश त्रास दुमाळो आसा. आनी हींच मनशां आपले खुशालकायेन दुसऱ्यांचें जिवीत खुशाल करतात, दुसऱ्यांक हांसयतात, दुसऱ्यां थंय उलोवन
तांकां एकसूरपणांतली भायर काडटात. असल्या मनशां खातीर आयज देवाक आमी आर्गां दिवया आनी तांचें दूख आमी समजूंक ती गोडेक भायल्यान आसतात आसतलीं, भायल्यान खुशाल आसतलीं, पूण हे खुशालकाये मदें तांचे भितर कितें तरी भितर आसा, वायट आसा, दुखी खोंती आसात. त्यो आमी समजोंक आमकां देवाचो आदार आनी कृपा मागुया. आयचे शुभ वर्तमानान जेसू आमकां म्हणटा, खुशे मनान गरीब ती सुभागी, स्वर्गीचें राज तांचें. काळजान नितोळ ती सुभागी, पुअर इन स्पिरीट आनी प्युअर इन हार्ट. असलीं मनशां दुसऱ्यांच्यो खोंती, दुसऱ्यांचें दूख समजूंक पावतलीं, दुसऱ्यांक लागीं हाडटलीं, तांचीं दुखां पुसतलीं. तर असलींच मनशां जावंक आमकां कृपा आनी बळ ह्या मिसा भेटेंत मागुया. Di cielo sove amci casa dovorta sukanido sorangele Gesù tu kabetoita sukanido sorangele Gesù tu kabetoita utkachate biavori amka tucha kerokta kursachi tuche pori Gesù munshatarona kursachi tuche pori Gesù munshatarona. म्हज्या भावां भयणीनो, मोचें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेस्पर मानून घेवं. बापा, तुजी भक्ती करून आमी तुका वोमताव, त्या बलिदानाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ही भेटोवणी तुका मानो आनी तिचे वरवीं आमचो प्रिती मोग वाडो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळसां उबारुया, आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमची दिनवासणेची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिनवासता जाल्यार हें तुजेच आमकां आनी एक देणें. आमच्या दिनवासणेच्या प्रार्थनान तुजी वडवीक बिलकूल चडना, तरी असले प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दलबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आनी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात.
ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराचें रोगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट पोरगोटुया. सोम्या जेसू, आमी हो उंडो खाताव आनी एक कालसिंतलें पियेताव. तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण पोरगोडटाव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करताव. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतां. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्का बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणांची, भोव करून संपलेल्या सिरील फेर्नांडीस, माफाल्दिना रेमेदियाना रेवेरेडो, आंतोनिया लुसिलिया फेर्नांडीस, एंजल फेर्नांडीस, फादर कॉन्सेसांव डी सिल्वा तांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची, ह्या मिसा भेटेन भाग घेतल्यांची, आमच्या दर एका कुटुंबाच्या वांगड्यांची, तशेंच एपिडेक लागून कश्टवतल्यांची, हॉस्पिटलांनी आनी घरांनी आसलेल्यांची, खंती हुस्के काडटल्यांची दया कर म्हूण आमी मागतां. तशेंच आपलो वाडदीस समोरमतल्या सुसी कार्वालो, मारिया लॉरिका फेर्नांडीस, सोफिया लोबो बरी भलायकी आवडेतल्या सांतान फेर्नांडीस आनी ताचो कुटुंब, देवाक आर्गां दितल्या वेसिलिसा कार्दोजो तांची दया कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, तिचो पोती बागयोन जुजे, बागयोंत दोर दुतां सांत जुजे वाज आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयल्लें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाच्यान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासनाक. सोमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सची येताय आनी रासवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही ती देवाची शेळी आमकां धीर दिवंक आमकां बुसवण दिवंक ह्या संवसारांत आयली. हे शेळयेच्या पावलांनी चलतात, हे शेळयेक स्विकारतात ती सगलीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुवें आमकां वाडलाय तें वणखाण आमच्या पिडांक ओकोत. ताचे वरवीं सोर पातकांतली आमकां सोडय आनी तुजे कुशे पोरमणे चलूंक आमकां गोटाय दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमीन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आनी तुमच्या गोरब्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमीन. वचून येयात दुसऱ्यांक काकलूत दाखोवंक, दुसऱ्यांची खोंती दुखी पयस करूंक, धीर आनी बुसवण दिवंक क्रिस्ताचे शांतीन आनी कुरपेन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार.
आमची बरी राव तूं सोम्या आनंद आमकां हालेलुया आमची बरी राव तूं सोम्या आनंद आमकां हालेलुया सोम्या गोप तूं गोफा मोदलो Sorka undo papan dilo Osko tantu gotai dino Pires tantu vokta pelo Amchi bori rau tu somya Anodam ka hallelujah Amchi bori rau tu somya Anodam ka hallelujah